काणकोण तालुक्याच्या गालजिबाग कोळसर हांगा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे केबल घालतात आणि केबल घालतना वारंवार जी आसा ती उदकाची पायपलायन PWDची हांगच्यान गेल्या ही परत फोडली वता आणि गांवच्या लोकांक भरपूर त्रास जाता। त्याच बरोबर जे PWDचे ऑफिसर्स बाकीचे कामगार आशिल्ले तांकां इलेक्शन ड्युटी गेल्ल्या कारणान हांगा ही पायपलायन जॉइन करप शक्य ना अशें म्हूण भितरल्यान म्हायती मेळटा। ह्यो पायपलायनी कितली पाटी फुटतात आनी कितली पाटी उरतात हाचो अंदाज मेळपाचो खूब कठीण, पूण हे केबलाचें काम जातरीक हे जॉयंट मारिल्ले अशें बरें उरतले काय हे बी अशें प्रॉब्लम करतले लोकांक म्हूण कांय कळना। अशी PWDचे पायप फोडून उडयल्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो केबल अंडरग्रावंड केबल घालतना, आनी हे कामगार आनी हे दिसता ते JCB मास्टर प्लॅन ना, कोण खंय आसा, खंयचो पायप खंयच्यान गेला, खंयची लायन खंय गेल्या कोणाक खबर ना। फक्त प्रत्येक कडेन हे पायपलायन फोडून घालतात। सद्याक ह्या दिसांनी उदक ना, लोक पिवपाक उदक ना, न्हावपाक उदक ना, कपडे धुवपाक उदक ना, लोक विकतें उदक हाडून पितात आनी दुश्काळांत 13वा म्हयना म्हण हें उदक अशें वेस्ट जाता। हो रस्तो आनी हे रस्त्याक तेकून कितली वयल्यान पायपलायन गेल्या पळय, 4 इंच सुद्दां डीप घालना ही पायपलायन। आनी आतां ही पळय माती कोसळून वचपाक लागल्या भितर। आतां हे मातयेचें उदक लोकांनी पिवपाचें काय कितें अशें दिसपाक लागता। वयली माती पायपा लायनी भितर वता आनी हें आतां उदक आमकां पिवचें पडटलें। PWDचो हो चमत्कार। काणकोण तालुक्याच्या गालजिबाग कोळसर म्हणटा ती हांगच्यान हायवेक तेकून उदकाची पायपलायन गेल्या PWDची। आनी आतां कितें जालें की गोंयांत सगळ्याक अंडरग्रावंड केबलिंग करतात आनी काणकोणाक बी अंडरग्रावंड केबलिंग करतात। पूण अंडरग्रावंड केबलिंग करतना मॅक्सिमम PWDचे पायप जे JCBक लागून फुटून गेले आनी हें उदक सगळें वेस्ट केलां। एक म्हणल्यार आतां डॅमाक उदक भरपूर कमी जालां, लोकांक उदक सारकें ना आनी तातूंत दुश्काळांत 13वा म्हयना म्हूण जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे केबल घालतात अंडरग्रावंड केबल, तेन्ना उदकाचे पायपलायन फोडलेल्यान लोकांक नाहक त्रास जाल्यात। आनी आयज कितें जालां, आयज कन्सर्न डिपार्टमेंटाक फोन केलो जाल्यार चड अशे अधिकारी आनी आसात ते BLO ड्युटी गेल्ल्या कारणान ऑफिसान कोण ना आनी कामाकूय कोण ना आनी सारकें त्याच मुहूर्ताचेर आयज ही पायपलायन फुटिल्ल्या कारणान सगळें उदक जें आसा तें वेस्ट जाता आनी लोकांक न्हावपाक पिवपाक उदक ना। त्याच बरोबर तुमी पळोवपाक शकतात रस्त्याच्या 1 फूट वयर जी आसा ती पायपलायन आशिल्ल्या कारणान JCB वाल्याक अंदाज आयला आनी आमचे कडेन परफेक्ट मास्टर प्लॅन ना, खंयच्यान उदकाची लायन गेल्या, खंयच्यान केबल गेला आनी खंयच्यान इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो केबल घालपाक जाय म्हूण। आनी ताका लागून हे प्रॉब्लम वारंवार काणकोणाक घडटात आनी काणकोणचे लोकांक नाहक बळी दिली वतात। कारण उदक आयज विकती घेवन पिवपाची परिस्थिती आयिल्ल्या कारणान लोक एक वचन हैराण आसात आनी सादारण कितें तरी तुटकून जी उदक मेळटा तें अशें वेस्ट जाल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या। इन गोवा खातीर विश्रांत प्रभू गांवकार, काणकोण।